समेस्त भोंवप्यांक माये मोगाचो उर्बेभरीत येवकार. इश्टांनो, आयच्या हे खाशेल्या अभिनंदन हे कार्यावळीन आमी तुमच्या सामकार असो एक तरणाटो हाडला जाणें हालींच मिस्टर गोवा ही टायटल जिखल्या. इश्टांनो, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मनीस जात ही आपल्या जिवाची म्हणजे कुडीची बरे भशेन जतनाय घेवपाचो सदांच यत्न करत आयिल्ली आसा. आनी हे संदर्भान आमी हे 21व्या शेंकड्यान सुद्दां अपवाद ना. तातूंत विंगड विंगड पद्दतीन प्रत्येक जाण आपूण जावं तो बरो व्यायाम किंवां योग हे विंगड विंगड उपक्रम करून आपल्या मन कशें आपले ताब्यान उरून आपली जिवाची कशी निगराणी घेवपाची कशी कुयदाद घेवपाची हाजेर सदांच भर दिता आनी दिल्लो दीत आयिल्लो आसा. आज आमी अशे जशें हांवें उदोवन आतां म्हणलां आमचे रुपेश बाब गडेकार हांगा आयिल्ले आसा जांकां मिस्टर गोवा ही टायटल फावो जाल्ली आसा. तांच्याच तोंडांतल्यान आमी आयकतले की तांणी कशे परिश्रम घेतले, कशी मेहनत घेतली आनी ते कशे कितें पद्दतीन तांणी आपली ते जीण साकारतात हें आमी तांच्या तोंडांतल्यानूच आयकतले. येवकार तुमकां रुपेश बाब गडेकार. नमस्कार. पयली सुवातेर तुमचे आमी अभिनंदन करता पणजी दूरदर्शन परिवारा वतीन. आनी तुमकां विचारूं सोदता की तुमी तुमच्या मुखा मळार आतां एक प्रफुल्लीत अशी तुमी म्हाका हांसो दिसता, मुखा मळार प्रसन्न दिसता तुमचे. आनी तुमकां एक अशें एक प्रयत्नाची परिकाश्ठा अशी केली तुमी आनी तुमकां हो मुकूट फावो जाल्लो आसा. हाजे फाटलें जे पार्श्वभुमी जी आसा तुमकां अशें कित्याक लागून दिसलें की तुमी असले पेजंटान, कित्याक तुमी एक शिक्षक पेशान, तुमी एक शारिरीक शिक्षक पणजेच्या पिपल्स माध्यमीक विद्यालयांत, आनी तुमकां कित्याक लागून दिसलें की तुमी ही जी पेजंट आसा हातूंत भाग घेवचो, कित्याक तुमी एक वेल सेटल्ड अशें आसा, आनी तुमकां कित्याक लागून दिसलें अशें? सो म्हजो एक्चुली पॅशन आशिल्लो, हो म्हजो पॅशन पॅशन हो पॅशन म्हजो जाल्लो सुरवात कॉलेजीन आसताना. आनी आज खंय तरी वचून म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, ती ऑपॉर्च्युनिटी हांवें ग्रॅब केली आनी आज हांव तुमच्या मुखार मिस्टर गोवा म्हणून बशिल्लो आसा. सो ड्रीम आशिल्लें म्हजें, स्वप्न आशिल्लें, टिचर जातलो हें केन्नाच चिंतूं नाशिल्लें. आय एम अ व्हेरी गूड आर्टिस्ट ऑल्सो आनी मॉडलिंगानूय पॅशन आशिल्लो, तर विचार खूब पयलीं केल्लो कळ्ळें न्ही. कांय कारणा खातीर करपाक मेळूं ना, करपाक मेळूं ना. पण जेन्ना म्हाका रायट ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, रायट गायडन्स मेळ्ळे, रायट मेंटर्स मेळ्ळे, हांवें ती ऑपॉर्च्युनिटी ग्रॅब केली. हांवें ती ऑपॉर्च्युनिटी ग्रॅब केली आनी आय पार्टिसिपेटेड अँड हियर आय एम. तुमच्या रुपेश बाब, आमचे तुमी पोवप्यांक सांगा की एक तरणाटो जर आतां आपले जिवाची काळजी बरे भशेन बरे पद्दतीन असले पेजंट जे आतां जातात आमचे राज्य पांवड्याचेर, राष्ट्रीय पांवड्याचेर, आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर, आनी आमकां अशें यश संपादन केल्ले तरूण दिसता, जावं चले किंवां चलयो, आनी मागीर तांकां आमी टिवीर, वर्तमानपत्रान तांचे आमी चेहरे आमकां झळकता, हाजे फाटली मेहनत खूब आसतली. खूब आसा. आतां ही मेहनत म्हणजे परिश्रम हे अशे विंगड विंगड क्षेत्रांनी घेवचे पडटा अशें आमी वाचता आयकता. तातूंत बरें तुका चलपाक कळपाक जाय, तुजी बॉडी बरी आसची पडटा. तुजी बॉडीच बरी आसली म्हणून जायना, तुजें साउंड मायंड, साउंड हेल्दी बॉडी आसची पडटा, तुजें वाचन आसचें पडटा. आनी हें सगळें घडोवन हाडपाका ताका ग्रुमींग म्हणटा इंग्लिशीन. हें ग्रुमींग हे स्पर्धा खातीर कशे पद्दतीन केल्लें वता? हातूंत जेन्ना आमी सुरवात केली, जेन्ना हांवें ऑलमोस्ट फेब्रुवारीन तेंच्यांनी सुरवात केली आनी हे कॉन्टेस्टान आमी जेन्ना भाग घेतलो तेन्ना आमकां वेरियस आमकां ट्रेनींग प्रोग्राम्स आशिल्ले आनी ह्या मेंटर्सांनी आमचे ट्रेनींग प्रोग्राम्स आमी मार्गदर्शन केल्लें. सो हातूंत आमी कितें करताले ते की आमच्या वॉकाचेर आमची पब्लीक स्पिकींग कळ्ळें न्ही, ज्या हातूंत आमकां आमची पब्लीक स्पिकींग मुळे आमकां क्वेश्चन आन्सर रावंड आसतालो, आमचो इंट्रोडक्शन रावंड आसतालो, हो बरे तरेन वचपा खातीर आमचो पब्लीक स्पिकींग म्हणजे वाचन जाय तुमचें, एक बरे तरेन जे म्हणजे समाजान ज्यो गोश्टी घडटा ताची तुमकां जाणीव आसपाक जाय कळ्ळें न्ही. हाच्या फुडें तुमची वॉक बरी जाय, तुमचो कॉन्फिडन्स लेवल बरो जाय कळ्ळें न्ही, तो एक नेवर गीव अप एटिट्यूड जाय तुमच्या भितर कळ्ळें. आनी ओवरऑल पर्सनेलिटी बरी तुमी बरें वेल ग्रुप व्यक्तिमत्व बरें जाय. अपार्ट फ्रॉम दॅट
तुमच्या शरीराचेरूय ओके शरीराचेरूय तुम्ही भरपूर काम करचें पडटा टू लूक प्रेजेंटेबल ग्रेट टोन अप श्रेडेड बॉडी जाय पडटा टू प्रेजेंट युअर सेल्फ वेल हाजेर तुमकां प्रेजेंट करपाक स्टेजीर सो ह्या सगळ्या गोश्टींचेर हांवें काम केल्लें आसा फेब्रुवारीन हो हें कॉम्पिटिशन जें आसा जें तेंच्यानी डिक्लेर केलें आनी त्या नंतर हांवें कंटिन्युअस हांव फाटल्यान लागिल्लो म्हणजे म्हजो डे वनच्यान म्हजो एक समज आशिल्लो की म्हाका हें कॉम्पिटिशन जिखपाक इच्छा आशिल्ली येस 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 सो म्हाका तें जिखूंकूच जाय आशिल्लें हो म्हज्या मनान हांवें तो एक गाठ बांदिल्ली की म्हाका की म्हाका मिस्टर गोवा जावपाकूच जाय रुपेश बाब खूब बरें सांगलें तुमी आतां आमचे कितलेशे तरणाटे आमी पळयता आज की एक शाळा महाविद्यालयांनी म्हणजे शाळेचे शिक्षण महाविद्यालयांत वता मागीर नोकरेक वता आनी अशे ते व्यसनादीन बी जाता पळय कळ्ळें न्ही व्यसनादीन जाता आनी तांकां आपल्याचेर भान उरना आतां हे संदर्भान हें व्यसन म्हणटा हांव तुमी जें व्यसन लावन घेतला व्यसन तुमी पेशन तुमचें व्यसन जालें हें व्यसन तांकांय लागचें अशें आमकां सगळ्यांक दिसता पूण हाजे खातीर अशें कितें अशें मंत्र हो कसो आसता की हे भुरग्यांक आमच्या अशें अशें ते जरी मरी भोंवचें न्ही व्यसनादीन जावचें न्ही आनी बरें फोकस रावचें हांवें जशें म्हळें की सुरवात जी आसा ही आमची जशी म्हजी सुरवात आशिल्ली ती हांवें म्हजे स्कूल टायमा पर्यंत हांव म्हज्या मनान विचार आशिल्लो की आय वील बी द आर्टिस्ट आनी कॉलेजीन जसो जसो पावला आय वॉन्ट बी मॉडल सो म्हाका अशें दिसता की भुरग्यांक न्ही एक लायफान एक गोल आसचो तांच्यांनी एक गोल दवरचो जेन्ना तुमच्या लायफान गोल नासता तेन्ना तुमी एक भटकतात खंय तरी खंय तरी भटकतात सो लायफान प्रत्येकाचे गोल आसचो आनी तो गोल घेवन आमी फुडें सरचो तुमच्या तुमचे कडेन मार्ग जर ना न्हय जाल्यार तुमी भटकतात सो जे आजचे तरणाटे आसा हांकां हांव सांगपाक सोदतां की हा म्हत्वाचें एक इम्पॉर्टंट की जो सेल्फ कंट्रोल ना आमचे भितर स्वताचेर नियंत्रण ना सेल्फ कंट्रोल ना खंयची गोश्ट जर करप जाली जाल्यार ती एक एकदा ती आमी एक्स्ट्रीम्स करता ताजेर कंट्रोल उरना एग्जाम्पल हांव दिवपाक इच्छिता की मोबायल सो मोबायलान आज आमचेर कंट्रोल केल्लो आसा कळ्ळें न्ही एन्सर आमी मोबायलाचेर कंट्रोल करपाक जाय हें परतें जाल्लें आसा सो म्हाका अशें दिसता की जो सेल्फ कंट्रोल आसा लायफान एक गोल आसचो सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार लायफ आमचें जें लायफ आसा तातूंत एक डिसिप्लीन आसचें हें जेन्ना डिसिप्लीन नासतलें शिस्त म्हणटा शिस्तबद्ध शिस्त लावन घेवपाक जाय सो ही जेन्ना शिस्त नासतली न्हय जाल्यार आमी खंय तरी भटकत रावतले भटकत रावतले कळ्ळें हय आतां रुपेश बाब तुमी आतां म्हणटात पळय आतां कितलेशे आमी तरणाटे पळयतात ते शिकतात घेतात ते तांचे शिक्षण तांचे ध्येय आसता आनी एक नोकरी ही कशे कशे पद्दतीन तडप तडप करून ती नोकरी घेतात ते म्हणजे हांगा थंय अशे बट हे करून एक नोकरी मेळटा मागीर नोकरी मेळ्ळी की ना ते अशे जिंदगी जीवन सगळें आपले फुडें कांय करना आतां तुमी एक शिक्षक बरोबर तुमी कांय अशे सामकेच 20-22 वर्सांचे तरणाटे ना तुमी तरणाटे आसा पूण ह्या वयान सुद्दां तुमी हे साध्य केले पूण तुमी एक असो एक पावेंडो घालून दिलो की ह्या तरणाट्यान तुमी फॉलो करचे फुडल्या पूण अशें कित्याक लागून दिसता तुमकां आज की तुमी आतां एक मोबायल म्हणलो पळया मोबायल किंवा बाकीची जी पळय व्यसनां आसा ती वायट व्यसनां आसा हाका तांचे बळी पडचे न्ही हाजे खातीर आतां कावन्सिलींग सेंटर बी अशे विंगड विंगड प्रकार आयल्या पूण चड लेट जावचे न्ही व्यसनादीन वचून आनी मागीर परत येवपाक त्रास जाता आज आमी पळयता रस्त्याचेर आमचे कितलेशे तरणाटे एक्सिडेंटान बळी पडटा रेकलेस ड्रायवींग करता म्हणटकीर ह्या संदर्भान तुमी कितें सांगूं सोदतले तुमी जर म्हाका म्हणशा जर हो प्रत्येकाचो मायंडसेट आसा इफ यू आर स्ट्रोंग हेडेड आनी तो एक दवरचो पडटा तें मोटिवेशन इंट्रेन्सीक मोटिवेशन दवरचें पडटा प्रत्येकान जशें तुमी म्हळ्यार की एक पर्टिक्युलर एज येताना आमी म्हणटात की आतां तर म्हजें लग्न जालें संवसार सगळो सेट जाल्लो आसा फुडें कांय करपाची गरज ना आमचे जे ड्रिम्स आसतात पयलीं ते आमी जगनात ताजेर आमी फोकस करनात आनी वी गीव अप बरोबर
सोंपेपणान दिता. तो एक तो सगळ्यांचो जी स्ट्रॉंग मेंटेलिटी आसा ती सगळ्यांनी दवरपाक जाय. नेवर गिव अप एटिट्यूड सगळ्यांच्या भितर हे आसपाक जाय. आतां रुपेश बाब, आतां आमी पळयतात भारत हो आमचो योगाची आमचे विश्वाची राजधानी म्हणल्यार अतिताय जावची ना. आमचे प्रधानमंत्री आंतरराष्ट्रीय योग हो आमचो आंतरराष्ट्रीय मळार तेणी घालो. युनायटेड नेशन्सान 21 जून हो आंतरराष्ट्रीय योग दीस. हो योग जो आसा पळय न्ही, तो आमच्या जिवनान जर आमच्या जिणेन हाडलो, एक सर्वसामान्य मनशान सुद्दां, आतां तुमी एक म्हूण तूं ह्या क्षेत्रान आसात कळ्ळें न्ही, जाल्यार हो योग किंवां हें एक्सरसायज म्हणून आसात आमचो, हे योग बी हाडत जाल्यार कित पर्यंत बरें पडटलें एका एक मनशाक, अशें ताजे जिणेक, अशें जावं दादलो किंवां बायल. डेफिनेटली सगळ्यांच्या लायफान म्हाका दिसता अशें की आमी जशें म्हळें तुमी हेल्दी मायंड एन्ड हेल्दी बॉडी, हें जर तुमकां हें करपाक जाय, आत्मसात करपाक जाय, देन डेफिनेटली जो योग आसा हो तुमकां आत्मसात करपाक जाय. बरोबर, कळ्ळें न्ही. तर हांव सगळे म्हजे व्युवर्स आसा तांकां हांव सांगपाक सोदता की एटलीस्ट दिसाचें एक अर्देवर तुमी काडा, स्वता खातीर, दुसऱ्या खातीर न्हय, स्वता खातीर काडा, कळ्ळें न्ही. आनी कितेंय एक्टिविटी आसा ती, ती योगा आसूं किंवां ती वेट ट्रेनींग आसूं किंवां ती सायकलींग आसूं किंवां ती वॉकिंग आसूं, कितेंय आसूं ती तुमी ती करपाकूच जाय. सातत्यान करचें पडटलें आनी ती उमेदीन करात, आनी दॅट वील लीड टू हेल्दी मायंड एन्ड हेल्दी बॉडी. रुपेश बाब, तुमी आतां एक म्हणलो पळय वेट बी म्हणटा पळय, थोडे अशे आमचे तरणाटे आमी दिसून येता किंवां आमी वाचता वर्तमानपत्रांतल्यान की ते ओवरडू करता, वजन बिजन कितेंय उबारता अशें, आनी तांकां मागीर मेडिकल कोणाक एटॅक, हार्ट एटॅक बी अशें बी आमी वाचता केन्ना. मागीर हाजेर हें कशें, हें रिजीम जी म्हणटा पळय ही रिजीम नियंत्रीत करची. कित्याक तुमी आतां म्हणलें पळय तुमी खूब परिश्रम घेतले, त्या परिश्रमान तुमकां यश संपादन जालें, बरोबर, आतां ताका दैवूय लागता. तुमी हे जे पळय थोडे पळय भुरगे पळयता आमी वजन उबारता, मागीर तांकां मदीं एटॅक अशें, म्हणजे तांकां आरोग्याचे सुद्दां परिणाम जाता भलायकेचे, हे कशे भशेन बॅलन्स कशें करप? बेजिकली सर अशें आसा की एक्सरसायज हो एक मुद्दो जालो. अपार्ट फ्रॉम एक्सरसायज आमी म्हणटा एक्सरसायज फीट रावपा खातीर, बरोबर बरोबर, बट एट द सेम टायम तुमची जी मायंड आसा, मन तुमची जी मायंड आसा ती सुद्दां हेल्दी उरपाक जाय. आनी ती हेल्दी उरतली जेन्ना यू वील बी स्ट्रेस्ड फ्री, मनीस तणाव नासपाक जायना. सो आज कितें जालां की आमच्यो एक्सरसायज आमी केन्ना केन्ना करताय, पूण हातूंत कितें जालें, एक्सरसायज इज अ स्ट्रेस रिलीवर बेजिकली. पूण बाकीच्योय गोश्टी पिक्चरान येता, बाकीच्यो ताण सगळे तणावतात त्या गोश्टींनी, तर ह्यो गोश्टी अफेक्ट करता खंय तरी. सो आमी जेन्ना जिमान वता तेन्ना डेफिनेटली यू शूड बी डुईंग यू एक्सरसायजीस विथ तुमी सुपरवायज कोण तरी सुपरवायज मार्गदर्शना खाला करपाक जाय तुमी. आनी एट द सेम टायम जे मेंटल हेल्थ सुद्दां व्हेरी इम्पॉर्टंट, ही सुद्दां गजाल. आतां तुमी हे हो विशय मुद्दो मांडला, म्हत्वाचो मुद्दो, कित्याक न्हय एपिंग म्हणून जाता पळय. आतां तुमी, आतां हांव म्हणना की तुमकां पळयतकच खूब जाण तरणाटे तुमची कॉपी करतले अशें, आतां हें मेंटल हेल्थ म्हणटा पळय म्हणजे मानसीक भलायकी, ही मानसीक भलायकी आज विश्व आरोग्य संघटना म्हणजे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान सुद्दां म्हणलां की तरणाटे थोडे आपले प्रयत्नाची परिकाश्ठा करपा खातीर खंयच्याय लेवलाचेर वतात. म्हणजे आतां हांव तुमकां म्हणजे आमचे पळोवपी तरणाटे खूब पळयता आसतले, म्हणजे हे आमचे ड्रग्स म्हणटा पळय, म्हणजे घुंवळी वखदां हाज्या आदीन जाता, म्हणजे एक बॉडी बिल्डअप करप, एक बॉडी टोन अप करप, म्हणजे समाजाक एक दाखोवप की आपूण इतलो करूं शकता, म्हणजे हाजेर स्वताचेर ताबो आसप गरजेचे. बरोबर. आनी रोम वॉज नॉट बिल्ट इन अ डे, बरोबर न्हय. मग ह्या संदर्भात तुम्ही कितें म्हणटले सर? म्हजे अशें म्हणणें आसा, कितेंय तुमी करता लायफान, कितें करता एज लॉंग एज तुमकां खबर आसा तुमी कितें करता, इज इट रायट ऑर रॉंग, तुमी कितें करता हें जर तुमकां खबर आसा जाल्यार यू यू गोईंग इन द रायट डिरेक्शन, तुमी सारके मार्गार वता, कळ्ळें न्ही. सो हांवें म्हळां तशें, वॉट एवर यू डू इन लायफ तें अंडर रायट सुपरविजन तुमी करचें. दुसरो करता म्हणून ताका पूण तुमी केलें कॉपी करचें न्हय, तर यू नीड अ गायडन्स. आनी त्याच खातीर आमी म्हळें जशें की तुमकां एक प्रोपर मेंटर जाय पडटा, रायट गायडन्स जाय पडटा, आनी त्यो गोश्टी तुमी
तुमकां जर खबर ना जाल्यार त्यो तुमी यू शूड हे करचें पडटा. हय, तुमी त्या क्षेत्रांत वचून त्या त्या तज्ञाक मेळचें पडटा. मेळचें पडटलें. आतां रुपेश बाब, तुमकां हांव एक विचारूं सोदतां की तुमी शिक्षक आसा, तुमी कितलेशे भुरगे पळयता, विंगड विंगड म्हणजे पर्सन्स वीथ स्पेशल निड्स तुमी हाताळटात, ताजे भायर तुमी शाळेन नॉर्मल भुरगे सुद्दां पळयतात. आज तुमकां कितें दिसता, आमकां शारिरीक शिक्षक म्हणजे एक पीटी फिजिकल ट्रेनर किंवा फिजिकल एज्युकेशन हो कित पर्यंत आज आमी पळयता, कोविडच्या उपरांत जर आमी एक नदर मारत जाल्यार आमची भुरगीं अभ्यासान मातशी कमी दिसता. तांकां बरोवपाचें म्हणजे जे स्किल्स लागता शिक्षणांत, म्हणजे बरोवप किंवा वाचप हाजेर तांकां कॉन्सन्ट्रेशन म्हणजे म्हणजे कंटिन्युअस ताका एटेंशन हें लागना. आनी हें आतां आमकां पयलीं आमी करताले एक्सरसायज करताले, पीटी करताले, मास ड्रील करताले, आज आमकां कमीशें दिसता पळया. तुमी हाजे म्हजे बरोबर सहमत जातले हे संदर्भांत, अशें कित्याक आमकां भुरग्यांक न्ही खेळ, आमी स्वामी विवेकानंद म्हणटाले भुरग्यांक जात तितले वेळ खेळुनी मैदानाचेर. पूण तुमकां कितें दिसता, हे फिजिकल ट्रेनींग कित पर्यंत भुरग्यांचें जें कॉन्सन्ट्रेशन आसा, हांव म्हणना असले पेजंट जिखपाचे संदर्भात, तो एक बाजू जाली. म्हणजे आयुष्यान एक एक बरो व्यक्तिमत्व उदरगत जावचे, एक शाळेंतल्यान भुरगो जेन्ना पासआउट जाता महाविद्यालयांतल्यान, तो बेस बरे पद्दतीन एक आमी म्हणना की व्हडलो पयशेकार जावचो, पूण गिरेस्त जावचो आरोग्यान भलायकेन, असो हे संदर्भात तुमी कितें सांगूं सोदतले? म्हणजे तुमी इन टर्म्स ऑफ म्हणजे शारिरीक शिक्षण हो कशे भशेन तांकां मोल्ड करूंक शकता, म्हणजे ताका अभ्यासाचो ताका स्ट्रेस जाता इतलो अभ्यास आसता. डेफिनेटली सर, जे आमचे एक्सरसायज जो आमचो आसा, आमी आतां तुमी स्कुलान पळयता की आमचे फिजिकल एज्युकेशन टिचर्स आसा ते सगळे बरें काम करतात, ऑल ओवर गोवा आसा सगळे बरें काम करतात. आनी एक्सरसायज पार्ट जो आसा स्कुलांनी प्लेज अ वेरी इम्पॉर्टंट रोल. बरोबर, कळ्ळें न्ही? जर म्हाका दिसता भुरग्यां मदीं फक्त आमी जर शिक्षणूच म्हणजे जर तांकां बुकांत जर आमी हें केली जाल्यार इट इज नॉट गोयींग टू हेल्प, हें जावचें ना, कळ्ळें न्ही? सो एट द सेम टायम जेन्ना आमी तांकां स्पोर्ट्सांत इनवॉल्व करता, हय, हाका म्हणटा आमी ऑलराउंड डेवलपमेंट. ऑलराउंड डेवलपमेंट, ऑलराउंड डेवलपमेंट फक्त तांचो सर्वांगीण विकास तर हो फक्त बुकांनीच ना, तर हो खेळुनूय आसा, बाकीच्यो को करिक्युलर एक्टिविटीज आसा तातूंतय आसा. बिकॉज हातूंतल्यान कितें जाता, हातूंतल्यान तांकां कळटा भुरग्यांक की आपूण खंयच्या क्षेत्रांत बरो आसा. तो एखादो भुरगो बरो आसता स्पोर्ट्सान बरो आसता, एखादो भुरगो फोटोग्राफीन बरो आसता, एखादो भुरगो आनी खंयच्या क्षेत्रांत बरो आसता. सो ह्यो गोश्टी जेन्ना पर्यंत आमी सगळ्यो गोश्टी करनात, भुरग्यांक कळचें ना की आपूण खंयच्या क्षेत्रांत बरो ना. सुपेश भाऊ, हांव तुमकां कित्याक विचारता, कित्याक आज आमी एक समाजान पळयता की दोतोर इंजिनियर हाजे फाटल्यान एक फॅड जाल्लें आसा. कोणूच म्हणना की आपले बाबा भुरग्याचें आरोग्य बरें, भलायकी बरी आसची, आनी आमी म्हणना की सगळेच लोक मिस्टर गोवा जातले, सगळेच मीस गोवा जातले अशें आमी म्हणना, हें आमचे कडेन हें सारकें न्ही म्हणप. पूण तरी पूण एक भुरग्याक बाबा एक आरोग्यम धनसंपदा हें ब्रिदवाक्य, कित्याक ताका जर तास पयशांनी दोतोर इंजिनियर करूंक मेळना. बरोबर, कळ्ळें न्ही? हांव तुमकां कित्याक विचारता, कित्याक हो जो तुमचो हांगा मुकूट दिसता, हो मुकूट घेवन तुमी आतां तुमचो ऑलरेडी करियर जाल्लो आसा, तुमकां आमी यश आवडयतात, आवडटले म्हणजे तुमकां हे अभिनंदन, तुमचें यश आवडयता तुमकां फुडें तुमकां. पूण करियर बी जर आमी पळयत न्ही, एक वेवसाय जर करत, एक आतां बरो एक असो मॉडेल हे पेजंडांतल्यान जालो, जाल्यार ताका फ्युचर बी कशें कितें आसता, भविश्यान ताका कितें बी अशें करूं येता? मॉडलिंग फिल्डान खुबशे क्षेत्र आसात. तुमकां जी प्रिंट मिडिया आसा हो एक क्षेत्र आसा. तुमकां एड मॉडलिंगान वचूंक शकता, तुमी एड्स करपाक शकता. तुमी जर एक्टिंगेन बरें आसा, शॉर्ट स्टोरीज तुमकां ज्यो मुवीज आसा तातूंत शॉर्ट स्टोरीजांतल्यान तुमी सुरवात करपाक शकता. यू कॅन गो इन सिरियल्स, डॉक्युमेंट्रीज करपाक शकता. खूब क्षेत्र आसात मॉडलिंगान. फक्त मॉडलिंग आमी केन्ना पळयता, आमी जेन्ना पळयता फॅशन इंडस्ट्री तेन्ना आमी पळयता की फॅशन हो आजकाल लोकांच्या मनान एक एक तो एक ग्लॅमर कसो, ग्लॅमर कसो आनी वेगळो एक हें बशिल्लो आसा मनान ताचे बाबतीत. एक वेगळ्या तरेचो एक सगळो एक रॅपो एक वेगळो जाल्लो आसा, कळ्ळें न्ही? पूण तशें कांय ना, इट इज अप टू यू, कळ्ळें न्ही? आतां म्हजे पळोवपाक तुमी वचशात जाल्यार आय एम गूड इन एक्टींग ऑल्सो. हांव म्हणजे खुबश्यो गोश्टी आसा ज्या क्षेत्रांत हांव बरो आसा, सो म्हाका खबर आसा खंयच्या क्षेत्रांत बरो आसता. सो त्या तरेन हांव
रायट ऑपॉर्चुनिटी ग्रॅब करून हांव फुडें सरतलो. न्ही आतां कित्याक लागून तूं म्हणटा आतां मॉडलिंग बी आसा, मॉडलिंग आसा किंवा जशें तुमी म्हणलें डॉक्युमेंट्रींतल्यान सुरू, हाका जेस्टेशन म्हणजे कितलो पर्यंत वचूं, ताका लिमिटेड लिमीट आसता? ताका लिमीट ना, लिमीट ना, ताका लिमीट ना. तशें जशें तुमकां म्हळें हांवें, तांकां लिमीट ना. एखादो जर सपोज एक मॉडल सुरू करता तर मिस्टर गोवा धरया, मागीर तो फुडें वता मिस्टर इंडियाक, त्या नंतर ताका ऑपॉर्च्युनिटीज मेळपाक लागता. सो जश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज तुमकां मेळटा लायफान त्या प्रमाणे त्यो ग्रॅब करून तुमी फुडें सरता. सो ताका ताका देन इट्स नो स्टॉपिंग. बरोबर, कळ्ळें स्काय इज द लिमीट, स्काय इज द लिमीट म्हणटा तशें, कळ्ळें न्हय? तर अशें आसा. आतां तुमकां हो मुकूट मेळिल्लो आसा, आतां तुमकां हाजे फुडें तुमचे म्हणजे मिस्टर इंडिया, मिस्टर हाजे आंतरराष्ट्रीय मार बी तुमचे कितें स्वप्न कशें कितें आसा? प्लॅन्स आसात, फुडें प्लॅन्स आसात. सो आय वील गो एज पर द फ्लो म्हणटात तशें, कळ्ळें? प्लॅन्स आसात, फुडें खुबशे प्लॅन्स आसात, आनी जश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा तश्यो ग्रॅब करून फुडें वचपाचें असो म्हजो विचार आसा फुडें, कळ्ळें? आनी हांव हय आनी हांव हेंच म्हणजे जे आमचे यंगस्टर जितले पळयता तांकां हांव हें सांगपाक पळयता की तुमचे भितर जे टॅलंट आसा, इट इज नॉट ओन्ली मॉडलिंग, इट कॅन बी एनीथींग. तुमी आतां टॅलंट म्हणलो म्हणून आमचे जे पळय तरणाटे भुरगे जे पळय आसा, कित्याक आमी तांकां कॅच देम यंग एन्ड सी देम ग्रो म्हणून इंग्लिशीन एक म्हणा, ती जर खऱ्या अर्थान साध्य जातली आनी आमी ल्हान भुरग्यांक आमचे जे फोकस म्हणटा तांकां फोकस दिवचो, जावं तुमी आतां म्हणलें तशें शारिरीक शिक्षण, खेळ, मागीर तांचो व्यक्तिमत्व उदरगत, हे मोठे मोठे व्हडले व्हडले लोडेड शब्द हे. पण हे लोडेड शब्दांक जर आमच्या जिणेंत जर आमी हाडटले आनी जीण बेसबरे पद्दतीन जर ती सार्थक साध्य करपाक आमी आमचो प्रयत्नशील रावतले जाल्यार तुमी अशें एक तुमकां आमी विचारत समज एक अ ब क ड अशें तीन चार गोश्टी ज्यो आसा ज्यो करच्यो पडटा सातत्यान, ज्यो तुमी केल्यो, कित्याक तुमी एक परिवारात तुमी एक तुमकां लग्न जाल्ले मनीस पळोवपाक आमी सांगूं सोदता हे खिणाक की तुमी अशे तरणे पिरायेचे पूण तितलेय तरणे मध्ये तुमचें भुरगें आसा, तुमचें बायल आसा, पूण हें सगळें सांबाळून तुमी प्रपंच सांबाळून हो हें सगळें तुमी करता. पूण आतां एक तरणाटे आसा, तुमी मेंटोर हो शब्द वापरलो, हें मेंटोरींग करप कशें? मेंटोरींग बेजिकली हें जें आसा भुरग्यांक तें आमी रायट एजीचेर, यंग एजीचेर जावपाक जाय. एखादो भुरगो जर खंयच्या क्षेत्रांत बरो आसा, ताजे कडेन जर तें टॅलंट आसा, कळ्ळें न्हय, जाल्यार ताका रायट टायमार गायडन्स मेळप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट, जाल्यार तो सारक्या क्षेत्रांत फुडें सरतलो. जेन्ना ह्या भुरग्याक जर एक तुमी रायट टायमार गायडन्स दिना, तशें म्हज्या टायमार आमच्या वेळार आमकां करियर काउन्सिलींग म्हणटाले, करियर गायडन्स हे केन्ना मेळूंकूच ना. आनी आमी खंय तरी फुडें वचून भटकले, आमकां कोणें सांगूं ना की बाबा तूं ड्रॉइंगान बरो आसा, तुवें फुडें वचून फुडें वचून फायन आर्ट्स करचें, हें केन्ना कोणें सांगूं ना, कळ्ळें न्ही? सो ही गजाल आपल्या भुरग्यांच्या भितर पेरंट्सांनी पळोवप, इवन टिचरांनी पळोवप आनी तांकां सांगप की बाबा तूं ह्या गोश्टीन बरो आसा, तुवें ह्या गोश्टीन फ्युचर करचो, कळ्ळें न्ही? तो एक स्पार्क दिवपाक जाय भुरग्याक, कळ्ळें न्ही? आनी त्या नंतर एकदां ताका तो स्पार्क मेळ्ळो, एकदां ताका गायडन्स मेळ्ळें की ऑटोमॅटिकली तो फुडें सरता, कळ्ळें न्ही? सो ह्यो गोश्टी जावपाक जाय, भर दिवपाक जाय, भर दिवपाक जाय, कळ्ळें न्ही? सो आमकां त्या टायमार आमकां आशिल्लें, आमकां त्या टायमार म्हाका जावचें आशिल्लें, रायट टायमार गायडन्स मेळूंक ना, फुडें चलत गेली, गाडी फुडें चलत धुकलत गेली अशें म्हणटात तशें. टेंथ केलें, ट्वेल्थ केलें, पालक आपले जापसालदारकी तांकां जरूर तांकां दिसता, प्रत्येकाक पालक दिसता, पालकाक दिसता की पाल्ले आपलो भुरगो आपलो बरो जावचो उतरचो, पूण कोणूच अशें म्हणना की बाबा भलायकेन तूं असो बरो घटमूट जा रे, बाबा तूं अमको दोतोर जा रे, इंजिनियर जा रे, किंवां कोण असो म्हणना की तुजे भलायकेचेर जर धाबो दवर तूं हें, आनी तूं एक बेस बरो आरोग्यवान मनीस जा, आरोग्य तुका भलायकी सांबाळ तुजी. आतां तुमी एक उदाहरण आसात जिते जागते म्हणटात तशें दोळ्या आमचे सामकार आसा, जे पालक आसा, हे पालकत्व म्हणटा तें म्हत्वाचें आसता, पेरंटींग. आतां हें वेवसाय मार्गदर्शन म्हणलें, हांगा शिक्षक हो आसात, समुपदेशक होय आसा, पालकाचो कित पर्यंत रोल आसा? तुमी एक पालक कसो कित पर्यंत रोल आसता? एज अ पेरंट सर, हांव एक पेरंट, म्हजे चली आसा, कळ्ळें न्ही? सो म्हजेरूय प्रेशर आसता की तें
फुडें कितें करपाक सोदतलें नाल्यार ताचो फ्युचर कितें. हय, इनिशियली हांव स्टार्ट करता तेन्ना तें म्हाका पळयता, हांव घरा कडेन म्हजी एक्सरसायज करता किंवां हांव ताका सारकें खबर आसा की तें म्हाका दा म्हणटा, दा खंयच्या टायमार जिमान वता, शी इवन नोज की म्हजो डायट कितें आसता, शी नोज एवरीथींग. सो जें आमी घरांत करता न्ही, पेरंट इज अ फर्स्ट रोल मॉडल ऑफ अ चायल्ड, म्हत्वाचें, वेरी इम्पॉर्टंट. पेरंट हो रोल मॉडल आसता. जें तुमी करतले घरा कडेन न्ही, हें भुरगें पळयता, हें भुरगें पळयता. तशें म्हजें भुरगें म्हाका एक्सरसायज करतना पळयता, म्हाका डायट फॉलो करतना पळयता, म्हजी शिस्त, हांव शिस्तीन आसा, हांव बेशिस्तीन वागता, हें पळयता. हांव भायर कसो वागता, हांव म्हज्या फ्रेंड्सा कडेन कसो वागता, हांव म्हज्या फॅमिली मेंबर्सा कसो वागता, हांव ताजे कडेन कसो वागता, हें सगळें पळयता. सो हें गोश्ट हातूंतल्यान बोध घेता. सो पेरंट इज अ पेरंट, पेरंट प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. जी सुरवात जाता भुरग्याची ही घरा कडल्यान जाता. यू कॅनॉट ब्लेम अ चायल्ड, आमी त्या नंतर भुरग्यांक ब्लेम करपाक शकना. सो पेरंटान जो आसा वो वी प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल एज अ पेरंट अशें म्हाका दिसता. बरोबर, सामकें तुमी 100% सामकें खरें उलयलें ह्या संदर्भांत. आतां वता वता न्ही, एक 30 सेकंदां भितर आमचे टेक होम मॅसेज म्हणून कितें तरी तुमी कितें सांगूं सोदतले की आतां तुमकां हें यश संपादन जालां, तुमी जरूर फुडें वतले, आमचो दूरदर्शन परिवारा वतीन तुमकां यश आवडयता आमी. तुमी 30 सेकंदां भितर आमचे पळोवपी जे आसा तांकां एक धाकटी धाकटुली अशी मॅसेज कितें दिवंक सोदतले ह्या संदर्भांत. म्हजे इतलोच मॅसेज आसा सगळ्या व्युवर्सांक की तुमी लायफान तुमचो जे ड्रीम आसा, स्वप्न जे आसा तें तुमी जगात, स्वप्न जगपा खातीर तुमचें स्वप्न साकार करपा खातीर एज लिमीट नासता, आनी हें साकार करपा खातीर यू नीड डॅडिकेशन. तुमकां तो नेवर गीव अप एटिट्यूड एक तुमच्या भितर आत्मसात करपाक जाय, आनी एक डिटर्मिनेशन आनी डिसिप्लीन जाय, एन्ड बिलीव इन युअर सेल्फ, स्वताचेर विश्वास दवरा. हें खूब इम्पॉर्टंट, स्वताचेर विश्वास दवरा, तरच ह्यो गोश्टी घडटल्यो. आज जर तुमच्या मुखार हांव बसला तर ह्याच गोष्ट, हीच गोष्ट म्हज्या मनान आशिल्ली की हांव मिस्टर गोवा जातलो, एन्ड दॅट वॉज अ सेल्फ बिलीव, म्हज्या भितर तो सेल्फ बिलीव आशिल्लो. म्हणून आज तुमच्या मुखार हांव बसलां, आनी तो हांव तुमच्या सगळ्यां भितर पळोवपाक सोदतां. त्याच खातीर हांव आयज ह्या इंटरव्यू आयल्लो, आनी हो मॅसेज म्हाका सगळ्यांक दिवचो आशिल्लो. हां, धन्यवाद. अशें हें आशिल्लें आमचे रुपेश बाब गडेकार. तुमी तांकां आयकले, तुमी तांकां पळयले, तुमी तांचो मुकुटूय पळयलो, आनी ताणें इतले प्रयत्न केले आनी करत आसात ते प्रयत्न, आनी करतलेय बी. तांकां आमी सगळें यश आवडयतात, आनी तांचे जे पळय मोलाचीं उतरां आसात तें आमच्या सगळ्या तरणाट्यांनी घेत जर जाल्यार आमचो समाज जो आसा पळय, आतां जशें प्रधानमंत्री म्हणटा फीट इंडिया, तसो आमचो सदांच समाज फीट उरतलो. आनी आमचे हे आजादी का अमृत महोत्सव अमृत कालान आसा, आमी 75 वर्सांच्यान आमकां 100 वर्सांचो प्रवास करपाक जाय. फुडली 25 वर्सां तरणाट्याचीच आसा. हे संदर्भांत ताणें आपलो असो वाटचाल दवरची. रुपेश बाब, तुमकां हांगा आयिल्ले बद्दल आमचे वतीन तुमचे आमी थँक्यू म्हणटात, तुका दिनवासतात, आनी तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटात. नमस्कार, देव बरें.